Residents of Kurchurem voiced their strong support for the creation of Goa's third district with Kurchurem as its headquarters. Citizens from various sections of society gathered to express that Kurchurem is the most suitable location due to its strategic position, infrastructure, and accessibility. Assemblyच्या लास्ट वीकाक अनाउन्समेंट जालो की थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता आनी थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता ही बरी खोशेची गजाल कारण जशें खबर आसा पॉप्युलेशन वाडला आनी हे जे 4 तालुका कन्सिडर केल्ले आसा धारबांदोडा, सांगे, केपें आनी काणकोण आतां ह्याक अशें पंचायती आसा ज्यो बऱ्यो पयस आसा आनी तांकां मे बी दिसता की मडगांव आनी हे पयस जाता सो गव्हर्मेंटाक दिसलें की थर्ड तालुका जो करचो आनी त्या खातीर आमी थर्ड डिस्ट्रिक्ट जो आसा तो करचो आनी त्या खातीर आमी दोतोर प्रमोद सावंत हांकां सगळ्यांत पयलीं आमी परबी भेटयता की तांणी आमचे जे प्रॉब्लेम आसा ते अंडरस्टँड केले. इन टर्म्स ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर घेवया कुडचडे आणि केपेंचे कंपॅरिझन केलें जाल्यार कुडचड्याचेर सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या दृश्टीन कुडचडे सुसज्ज आसा. यू टेक हॉस्पिटल जस्ट अपग्रेड करा इन टर्म्स ऑफ स्टेटस इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाची गरज ना ऑलरेडी सुसज्ज बिल्डिंग तयार आसा. यू टेक नेटवर्क ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन इट इज कनेक्टेड बाय रेल इट इज कनेक्टेड बाय रोड इट इज कनेक्टेड बाय सी. फाल्यां जर रस्त्याचेर डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो विशय आमच्या हरीश बाबान काडलो ताजेर विचार करतो जाल्यार सी ऑल्सो एक्सेस इज अवेलेबल इन कुडचोरेम आनी इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या दृश्टीन सेंट्रल लोकेशन बस स्टँड खंयच्योय बसी डायरेक्ट वचपाक शकता कुडचडेच्यान 2-3 बसी चेंज करून खंयच्याय लोकेशनाचेर आयच्या दिसांनी पावप हे डिफिकल्ट आसा. सो समाजाक बरें हे कुडचडे आसा. मिना लागून मातशें जालो पण वन्स अपॉन टायम मीन जशें ब्लूम जाल्लें तेन्ना कुडचडे म्हळ्यार सामकें इट वॉज वन ऑफ द biggest busy city in the whole Goa. It was so much and whole आमची जितले इकॉनॉमी आशिल्ली ती हांगच्या कुडचड्याला वताली सगळे आनी कुडचडे हांगा सेटल जाल्लो आय वॉज टॉप सर्जन आय वूड सेटल एनीवेर एल्स हांव हांगा सेटल जालो कुडचडे उच काडचें म्हणून कळ्ळें. आनी पुर्तुगीजान सुद्दां म्हणिल्लें बिल नाव द कुडचडे कुडचडे इज अ डेव्हलप कुडचडे आनी आमी सगळ्यांनी हेडक्वॉर्टर्स हांगाच करपाचो. Like, subscribe, and get notified.